तुमकां खबर आसा आतांनी भांगर घेवप ना, पेट्रोल गाडयेक वापरप ना, घरांतसून भायर भोंवप ना, फॉरेनाक वचप ना, तेल वापरप ना, ह्यो सगळ्यो गजाली न्ही पाबंदी. अशें करनाका, तशें करनाका, तशें करनाका. तुमकां खबर आसा सगळ्यान पयलीं न्ही आमकां चौकीदार पळय हाडलो चायवालो, जेका आमी निवडून लोकांनी हाडलो आनी आमकां खरेंच दिसलें की 70 वर्सां जेंच्यांनी बरें कांय करूंक ना जाल्यार हो येवन अच्छे दिन दाखयता म्हणून हो कितें कितें करता काय म्हणून पळोवया म्हणून. आनी अच्छे दिनाचे सत्यानाश करून दवरला. हां, अच्छे दिन येयल्या तेजेच नवे नवे घालपाचे, एका दिसाक एक एक कोटीचे ड्रेस घालपाचे, एक एक कोटीचे सबंद दिसाक त्याच्यात 5-5 कोटी घालपाचे आनी 1 कोटी बील करपाचे आनी आज घातलेले ड्रेस परत घालप ना, असो हेचो वेव्हार चल्ला. हो आमकां फॉरेनाक वचो नाका म्हणटा. 400-500 कोटी आनी फॉरेनाक वचपाक मोडले. कितें करूंक वयता थंयसर म्हणून कांयच खबर ना. कितें करूंक वयता म्हणून कांयच करना. आमकां वचूं नाका म्हणटा. अरे आमचो बिझनेस आसूंक शकता, आमी भोंवपाक वचूंक शकता, आमचें कितें तरी आमी गोंय इंडियेचे मुख्य ना. आमी इंडियेचे मुख्य ना. आमी जस्ट फॅमिलीवाले भुरग्यां बाळांक घेवन भोंवपाचें, खावपाचें, जोडला ते उमेदीनी मोडपाचें. तूं आमच्या कुस्तार मोडटा, आमच्या कुस्तार मोडटा आनी आमकां सांगता हें करूं नाका तें करूं नाका. इकॉनॉमिक्स आमचे जमणेक तेकयले. आमकां जो रुपयाक आमच्या वालोर आसलेलो तो वालोर काबार करून दवरलो. तरी म्हणटा कोरोना येयले तेन्ना लोक पयलीं पिशे, कोरोना येयले तेन्ना ताटां वाजय म्हटली, लोकांनी पिशांनी ताटां वाजयली. मेणबत्ती पेटया म्हटली, लोकांनी मेणबत्ती पेटयली. मागीर रामाच्या नांवान बोवाळ घातल्यो आनी कित्याच्या नांवान म्हटलो देव धर्म दाखयता. हेज्या पयलीं आमी केन्ना देव धर्म पळय नासलेली, देवाक वळखा नासलेली आमी. हेणें आमकां दाखयली. ह्या चायवाल्यान आमकां देव कोण दाखयलो, राम कोण दाखयलो, लक्ष्मण कोण दाखयलो, ह्या आमच्या चायवाल्यान दाखयलें. कित्याक आमी बूर्थ, आमकां कांय खबर नासलेलें. हेज्या अच्छे दिनान आमी हे सगळे अशें अशें पळयलें न्ही. आनी आतां परत तो आमकां सांगता तुमी हें करनाका, तुमी तें करनाका. अरे बाबा तूं कोणाक सांगता? खुर्चेर खंय बसला तूं? लोकांच्या कुस्तार त्या खुर्चेर बसला. कितें आसा खबर ना? तुवें बायलेक केन्ना कितें घालूंकूच ना. बायलेक केन्ना कितें घालूंक ना. तिचे आसलेले बी घेवन पळो जाल्यार कोण जाणा तूं. तिचे आवय बापायन कितें घातलेलें पळय तेंय घेवन तूं पळो जाल्यार खबर ना. म्हणजे आतां तूं आमकां भांगर आमकां सांगता तूं घेवं नाका, खरेदी करूंक नाका म्हणटा. म्हणजे आमी आमच्या चेडवांचें लग्न बी करचें न्हू रे. हा, लोकांक दिवचें न्हू भांगर अशें दिसता तुका? तुज्या त्या गुजराती लोकांनी सगळें भांगर हड्ड्यार मारून घेतला मरे. आनी तांकांच लागून ते भांगराचे दर इतलो व्हडलो वाडला मरे. कोणाक लागून वाडला? तेंच्यांनी आपली पोडगी दवरल्या. अकस्मात तूं आतां भांगर नाका म्हणटलो, घेयनाका म्हणटलो, फाल्यां म्हणटलो तें भांगर तुमी घेतला तें बी आपल्या हड्ड्यार मारा म्हणून. अक्कल घेया, लोकांक सांगता हांव, आजुनूय अक्कल घेया. चायवालो चाय पत्ती घालता घालता आलें घालूंक लागलो, लसूण घालूंक लागलो, मागीर दूद घालूंक लागलो, फोडणी मारूंक लागलो, सगळें करपाक लागलो. शेवटी आमच्या खंय पावलो तो पळय. हें करूं नाका आनी तें करनाका. आमी गोंयकारां आसा, बेश्टी शिनून आमी सोय इल्ली घालतात, मिरसांग घातली, कांदो घातलो, आमी तशी भाजी करून खातात. आमी भाजी करून खाता. पण ते जे गांवचे UP बिहार सगळे ते लोक आसा विदावट तेला शिवाय कांय करना, कांय करिना बाबा. आमचे सोड तूं, आमचे सोड की तुजे लोक विदावट फोडणी जातले. सगळ्याक फोडणी मरे तुमची, तेलाचो घसघशीत मरे. तेल चड तुजेच लोक खातात मरे आनी घी बी तुजेच लोक खाता. भांगराचे म्हणटा आमी गुजराती लोक आनी केरळाचो लोक चड भांगराचे चेडवांक आमी दिता. आमकां एवढो कोण मागना, पण आमी आमच्या भुरग्याक हें दिता. तेजी व्हडीकाय करता. एक कितें तरी दिवचें भुरग्या बाळाक सगळें आनी भांगरान दवरचें. तुवें तुजें पाड घालून दवरलो संवसाराचो, लोकांचोय पाड घालून गेला. भायर भोंवन भोंवन येयलो, लोकांनी भोंवचें न्हू म्हणटा. तूं कोणाच्या कुस्तार भोंवता म्हणून रे? तूं भोंवता कोणाच्या कुस्तार? हां, आनी आमचो भिवपाची गरज ना. लज नासतलो सांगता 1 वर्स तुमी कांय घेयनाका, हें करनाका. तुज्या फाटल्यान गाडयो रे कितले लायल्या. हां, तुज्या फाटल्यान आनी त्या तुज्या दादाजीच्या फाटल्यान.
त्या म्हाताऱ्याच्या फाटल्यान आनी तुज्या फाटल्यान गाडयोच मरे सगळं. इतलो पेट्रोल तुमी खंयसून वापरता रे? जेवणाक पळया मरे तुमी कितें खातात ते भांगराचे कणये. लोकांच्या कुस्तार खातात मरे तुमी हे, आनी आमकां हें करनाका आनी तें करनाका. तूं कोण आमकां हें सगळें सांगपाक? तूं कोण? तुवें खरो जाल्यार जो कायदो आसा तो करूंक जाय. कायदो रेप जाता ताका कायदो कर, खंय मोलेस्ट जाता ताका कायदो कर, दरोडा पडटा ताका कायदो कर, खंय तरी खून जाता ताका कायदो कर. तूं हें नाका जाल्यार खावं नाका जेव नाका हो कायदो तुजो? तूं कोण जाला आतां? चायवालासून आतां तूं दोतोर जाला का? त्या रामदेव बाबान तुज्या तकलेर हात बी दवरला? रामदेव बाबान तकलेर हात दवरलो की अशें सांग आनी तशें सांग? ताकाच हे पळय कोर्टान धांवडोन घातला, तेजे सगळे फॅक्टरी बंद केल्या, तुमी सगळ्यो प्रॉपर्टी घेतल्यो, तुमी लोकांच्या कुस्तार सगळे लागीं करता आनी लोकांक सांगता तुमी हें करनाका आनी तें करनाका. तुमी कोण रे? तुमी कोण? कोण तुमी म्हणून हे लोकांक सांगता आनी लोकांनी तुमचें आयकपाचें कित्याक लागून? अंधभक्त पळय आहा ते तुमचें आयकतले. आमकां जाय तें सगळ्यान पयलीं न्हू लोकांच्या कुस्तार ते ड्रेस घालता, पेट्रोल घेतात, जाय जाय तशें भोंवतात, पगार पळय तुमचो 4 लाख 5 लाख केला तो सगळो बंद करा मेल्यानो. तो सगळो बंद करा. लोकांच्या कुस्तार जगतात पळय तो बंद करा. महलान रावता पळय ते बंद करा. लोकांक लागून हें करतात पळय ते सगळें बंद करा. तुमच्यो फायली भायर सरल्या आतां. चेडवांक बिडवांक कितें करतात त्यो फायली भायर सरल्या. ताका लागून लोकांचे खंय तरी लक्ष वेगळे जावचे म्हणून काय कितें हे सगळे बेश्टे लोकांक पिश्यान काडपाचें दवरल्या. थंय आनी पळयना पेपर, नीट पेपर फुटलो ते बी सगळे तुजेच लोक, ते बी मोदी हाडला. कित्याक? खंय तरी हेका तुजे कितें तरी घोटाळे पळय आसा ते लिपोवपाक लागून हे अशें तूं भायर काडटा, अशें भायर काडटा आनी लोकांक पिश्यान काडटा, लोकांक त्याच हेतून गूल दवरता. लोक आतां पेपरार तुज्या आत्महत्या केली भुरग्यांनी पळय, नीट पेपर हे जालो म्हणून आत्महत्या केली. असले करता तुमी म्हण तुमकां परवा ना रे. तुमचो हिशोब तो करतलो एकदांच. तुमचो हिशोब तो करतलो बसलेलो आनी असो करतलो खावंक जेवंक सुद्दां दिवचो ना तुमकां. उगडास दवर.